फाटल्याच दिसांनी म्हापसा कोर्ट समोर डिवायडरचेर गाडी मारिल्ल्यान अपघात जाल्लो। आज परत हांगा एक अपघात जाल्ल्याची माहिती आमकां मेळ्ळ्या। रस्तो धाकटो आशिल्ल्यान ड्रायव्हराचें जजमेंट चुकलें आनी हो अपघात घडल्याचें समोर येता। ह्या रस्त्यार ट्रॅफिक खूब आसता, तशेंच रस्तो धाकटो आशिल्ल्यान हांगा अपघाताचे प्रकार वाडू शकता अशें लोकांचें म्हणणें। वो डिवायडर काडचो पडटलो कित्याक आमी गाडी जेन्ना भायर घेता एडवोकेट ह्या सायडीनूय ट्रॅफिक आसता, ह्या सायडीनूय ट्रॅफिक आसता। त्या सायडीन जर गाडी पावत आसत तुका मागीर कळना, मागीर अशी घेतली की तुका डायरेक्ट ब्लायंड स्पॉट तयार जाता आनी गाडी वयर चडटा। हे काडून एटलीस्ट बॅरिकेडींग बी घालताले गरज जागे। दिस इज व्हेरी रिस्की। दिस इज द सेकंड एक्सिडेंट आता परत सेम स्पॉट सिमिलर कार एडवोकेट्स डिवायडर आसा टर्न घेतना खंय घेवन येवचें पडटा। लास्ट टायम सुद्दां कांय नाशिल्लें, आतां भायर येतना सुद्दां कळना बिकॉज गाडयेची हायट वयर आसता, सो हाजी डिवायडरची वयर सगळी कंप्लीट। No, I feel this the measurement, the space is kept, it is not considered properly by the expert. I don't know whether it is done by expert or sanction. I don't know what is the procedure of the sanction. But if you see the gate, this gate, opening of this gate and the opening of this road is not exactly when you want to go down to the market, you have to take a curve, and if you take a curve, this becomes a blind spot there. The blind spot there. So I feel that I think because this is the mistake is occurring again and again, second time this is. So I feel that half the divider or the proportion of the divider has to be taken off, because to create a facility to go down, it is creating a blind spot here, because the entrance and the curve is not in in accordance with the what do you say that. To move away from this area, like to take a turn over here. So, taking a turn is a problem, because it creates a blind spot when you are sitting on the steering wheel, because that part is not visible to you. So I understand, yeah, all the precaution has to be taken by drivers, everything is fine, but this is, you see, if expert had taken a proper measures there, then this would have not been a second time case, and exactly same spot and same car also. Unfortunately, yesterday I was standing here, there would have been a crush of a lady by Kadamba bus, because when you are going taking it down, diversion down, bus also comes to the same speed and you are confused, you don't have a space to take a left, right. So it is becoming a hindrance there. So authorities should look into it and take I think that they have to cut the divider. नमस्कार, परत एक नवी अपडेट घेऊन परत एकदा आम्ही सध्या तुमच्या समोर येयलेली आसा। सध्या आम्ही असा परत एकदा म्हापसा GMFC कोर्टाच्या फुडल्यान हालीं तुमकां आमी दाखयला की हांगासर जे न्यूली जो डिवायडर हांगासर घातलेलो आसा तो सध्या एकदम त्रास आणि धोकादायक सध्या आसा। सांगपाचें म्हणजे हालींच 2 दिसां पयलीं आमी पळयलां की एक एडवोकेट जेन्ना कोर्टांतल्यान भायर सरला तेन्ना तेची जी 4 व्हिलर गाडी आसा ती ह्या न्यूली डिवायडराचेर वयर रॅम्प जाल्या कारणान इतलो ट्रॅफिक हांगासर जाम जाली, इतले प्रॉब्लम जाले हांगासर, कित्याक हो हांगासर जो न्यूली डिवायडर घातलेलो आसा लोकांची मागणी आसली की हो हांगासर डिवायडर जो आसा हो घालचो न्हू, कित्याक पयलींच हांगासर जे ट्रॅफिक आसा ते भरपूर ट्रॅफिक जाम जाता आनी तितून हांगासर हो एक डिवायडर घातलेलो आसा। आतां डिवायडर घातल्या कारणान जो रस्तो जो आसा सारको नॅरो जाला आनी इतले ट्रॅफिक हांगासर कंजेशन जाता। आनी दुसरो सांगपाचें म्हणजे जेन्ना ती एडवोकेट जेन्ना कोर्टांतल्यान हांगासर भायर सरली ती गाडी थेट त्या डिवायडराचेर रॅम्प जाल्ली आसा। आनी आयज आमी पळयता तर परत एकदा सेम एक एडवोकेट जेन्ना कोर्टांतल्यान भायर सरलो सेम तेची 4 व्हिलर जी आसा ही परत एकदा ह्या डिवायडराचेर रॅम्प जाल्ली आमकां दिसण्याक येता। लोकांची परत एकदा मागणी आसा की जाता तितले बेगिना हो जो डिवायडर आसा हो काडचो अशी तेंची मागणी आसा। तेंची पयली एक मागणी आसली की हो डिवायडर घालचे पयलीं की हांगासर डिवायडर घालचे न्हू, कित्याक पयलींच हो रस्तो एकदम नेरो आसा। नेरो असल्या कारणान जे जी पावलू गॅरेजी कडल्यान हांगासर म्हापसा कोर्टा कडेन जे मेन सिग्नल जे आसा म्युन्सिपालिटीच्या फुडल्यान थंयसर इतले ट्रॅफिक जाम जाता की सारके सकाळच्या टायमार जर भुरगीं जर इस्कॉलाक वयतलीं जाल्यार फूल ट्रॅफिक हांगासर जाम जाता। सांगपाचो मेन मुद्दो म्हणजे मागता जे कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन जाता तितले बेगिना हांगासर एक्शन घेवचें आनी हे डिवायडर जे आसा हे हांगासरलो जो न्यू डिवायडर जो हांगासर घातलेलो आसा हो काडचो अशीच अपडेट तुमकां आमी परत ह्या डिवायडरा बद्दल दीत रावतले। पळयत राहा तुमी इन गोवा खातीर हांव सायब कुबडे म्हापशेंच्यान।